ते भुरग्यांक खेळपाक लागून जायते भुरग्यांक ते प्लेयरूय जाल्ले आसा, स्टेट लेवल जाल्ले, नॅशनल लेवलांतले आय लिगात सुद्दां खेळ्ळे आसा. त्या भुरग्यांच्या मुखार डेव्हलपमेंट जावपालो ग्रावंड मातसो करून घेतलो तेन्ना आमचे हांगसरले पयलींचे आमदार त्या सगळे पडून ग्रावंड करून घेतलो. तेजे मागीर हांगा परत डेव्हलपमेंट म्हणजे ग्रावंड जाय म्हणटकीर तुका फॅसिलिटी जाय पडल्यो, चेंजिंग रूम जाय पडले, प्लेयर्स रूम जाय पडले, क्लब रूम जाय म्हणून हो कॉम्प्लेक्स बांदलो. हो कॉम्प्लेक्स बांदता आसतना इतलो चकचकीत आशिल्लो आनी आतां पळयत जाल्यार तेजी दुर्दशा जाल्या सारकी. म्हणजे तुका तूं पळय तेज्यो वायरी भायर काडल्यात, तेजी दारां फोडल्यात, तेजी थंय हारशे फोडल्यात, कुत्र्यान पिलां काडल्यात, सोऱ्या बाटल्यो आसा. म्हणजे पंचायतीक दिल्लो ग्रावंड हो पंचायतीक कांय लक्षूच ना हांगसर. पंचायती फुड्यान गेले ते म्हणटा आमचे लेबर ना, हे ना ते ना, ही उतरां तेंची. आतां म्हाका सांग, गव्हर्मेंट बरो करून गव्हर्मेंट सगळे पळोवपाक गव्हर्मेंट बसूना आनी गव्हर्मेंटाक खूब कामां आसा. लोकल लेवलाचेर जी लोकल गव्हर्मेंट आसा तेणी कितें करप, तेणी पळोवप न्ही. हे हांगसर विलेज पंचायत आसा, विलेज पंचायतीन कॅर घेवपाक जाय. असो कॉम्प्लेक्स सामको हेजो मोगाचो कॉम्प्लेक्स असो, भुरग्यांक कितले खेळटात, भुरग्यांक आतां येता हांगसर. तसो मुखायल ग्रावंड पळय, पयर आमी हो सगळो ग्रावंड साफ करून घेतला. पोरू आमचे एक ऑर्गनायजेशन ग्रावंड क्लिप केल्लो. आतां इंटर वार्ड टुर्नामेंट चालू आसा, ताका लागून आमी तेंचे फुड्यान गेल्यार ते म्हणटा आमचे कडेन लेबर ना. हांव कितें म्हणटा लेबर ना, कित्याक हांगा स्टेडियम आसा, स्टेडियमार ग्रावंड्समॅन आसा, तांकां जर तुमी बऱ्या भशेन बरोवन तेजे कडल्यान तुमी 2 लेबर फोर्स हांगा हाडून मेंटेन करत जाल्यार काय बरें जाता. तुमी ते करपाकूच सोदना अशें दिसता आमकां. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आतां तेंचे कडेन मशिनां आसा जाय तशें. आतां ग्रावंड मुद्दम भोंवला जाल्यार ग्रावंडाचेर आसा अप्स एंड डावन आसा. पयर एकल्याक फ्रॅक्चर जालो भुरग्याचो, आमी ताका व्हेलो दोतोरागेरांनी सगळें हे केलें काम केलां. हे अशें समज आसा जाल्यार आनी अशी हेजी वाट लावली म्हणजे खूब वायट दिसता. कित्याक ल्हानपणा आमी हांगा खेळपी, हांगसर व्हडले व्हडले टुर्नामेंट जाताले. आतां हो ग्रावंड बरो करीत जाल्यार हांगसर तुका इंटर विलेज जालीच, लीग जाता, फर्स्ट डिविजन जाता, सेकंड डिविजन खेळोवपाक जाता. आतां सेकंड डिविजन GFAकूय सांगता की जो असले ग्रावंड आसा ते मातशें डेव्हलपमेंटा तुमी मातसो गव्हर्मेंटा कडेन उलोवचें, नाजाल्यार अशेंच पाड पडटले ग्रावंडाचे. असले 2-3 ग्रावंड, हांगा 2 ग्रावंड आसा आनी एक आसा मुखार मुगाळे म्हणटा थंय. आनी हांगा एक 4-5 क्लब आसा आनी ते क्लब इतले बरें काम करतात. सगळी म्हाका दिसता आतां ते टुर्नामेंट म्हणल्यार 4-5 ट्रॉफी हाडलेले आसा. आनी असते समज परिस्थिती भुरगे कशे वयर सरतले आनी कितें करतले कांयच कळना म्हाका. हो पयसो कोणाचो, हो पयसो आमचो, आमी इन्कम टॅक्स पेयर, हो पयसो सगळो आमचो असो पिड्यार करता तो. कितें म्हणपाचें आतां कोण कांय वालीच ना जालां. गव्हर्मेंटाचेर घालप म्हणल्यार तुमी कितें करता लोकल सब गव्हर्मेंट आसा तो पंचायत करता कितें. हांवें पयर पंचायत सांगलें हांगा पयचो इनॉग्रेशन आशिल्लें इंटरव्यूचे वार्डाचे, तेन्ना सांगलें 4-5 पंचायत दाखयले बाबा कितें तें अशें कराक न्ही काय म्हणलें. म्हणजे आमी केन्ना रातचे हेवटेन वयता पळोवपाक मुद्दम हांगसर गाडयो लागिल्ल्यो आसता. कितें करपाक येता भुरगे म्हूण कांय कळना. अशें म्हणटा की हांगसरले लोक सांगता की तांकां कितें विचारपाक गेले ते आंगार येता, फातर घेवन येता, बड्यो घेवन येता. हांव कितें म्हणटा पंचायतीन एक पुलीस कंप्लेन करची किंवा कलेक्टरा बरोवचें कितें हांगसर रातची सामकी किंवा 24 hours हांगा विजील दवरपाचें. अशें म्हणटा की हांगा ड्रग्स मारता म्हणून. ड्रग्स मारता जाल्यार आतां उरलें कितें आनी स्पोर्ट्सा बद्दल उरलें कितें हांगसर आनी कोणा सांगपाचें लास्टाक. हांव पंचायती कडेन परत मागता कळकळीन कितें बाबा तुमी जाता तितले बेगीन मेजर घेयात. हो एक आमचे तुमचे घरचे घर जालें अशें करता आशिल्ले तुमी काय गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी म्हणून अशें जालें ही मेंटेन करना तुमी. हेचेर कितें तरी विचार करात, एक रेजोल्युशन पास करात आनी तें रेजोल्युशन गव्हर्मेंटाक धाडात, डेव्हलपमेंट ऑफ ग्रावंड करून घेयात, बरे भशेन रिपेर करात आनी बरें आसता असो आमकां पयलींचे भशेन स्थितीन स्टेडियम आमचे भेट दियात. हांवूय हेय मागता की हांगा 2 क्लब आसा तांकां 2 रूम दिवचे, एकोमोडेट करचे तांकां. ते असल्या कारणान तर कोण हांगा नासतले कित्याक तेंच्यो एक्टिविटी चालू उरतल्यो. रातचे सुद्दां ते कॅरम खेळटले आनी कितें खेळटले एक्टिविटी चालू उरतल्यो. कोण येवचे ना हांगा. आनी पुलिसा कडेन मागता हांगसर जे कोण आसा तांकां कोण हांगसर बिटा पडटा तेणी मातशें हांगसर 2 दीस 3 दीस 4 दीस अशें रावन मातशें ते कोण मेळटा तांकां धरचें आनी तांकां मातशें तेंचे भाशेन तांकां सांगचें. एक 4-5 वेळ केल्यार म्हाका दिसता भंय उरतलो आनी हांगसर तसले एलिमेंट येवचे ना. ते आमी ते चिंत्ता ते हेका काय बरीं लोकां आशिल्लीं, बरीं लोकां गोदरेज टायप कसली म्हूण कोणा खबर आशिल्ली, बरें ब्रँडेड लोकां आशिल्लीं. पयर पळयत जाल्यार लोकांक ना दोरयान बांदून दवरल्या म्हणजे जाय तेन्ना रातचे उगडपाक काय दिसाचे उगडपाक काय समजना कितें चल्लां तें. बरें वायरींग पळय कशें लोंबकळटा तें नवें वायरींग हें म्हणजे आनी इतले पयसो खर्च करून हे असले हेंचे एलिमेंटां हातांत येवप आनी तेणे पाड घालप आनी स्पोर्ट्साचें नांव पिटप. फुटबॉल आतां वयर सरपाचें फुटबॉला लागून ग्रावंड जाल्यार फुटबॉल ना जाल्यार फुटबॉला वयर काडपाक कोणाक काडटले आमी असले लोकांक. पूण ते परत मागता मागता हांव पंचायती कडेन कितें तरी ड्रास्टीक एक्शन घेयात आनी काबार करा लोकांक बरे भशेन हांगसर बरें सुविधा दियात.
नाव किती तुमचे? नाव किती? लक्ष्मी